काकोडच्या रस्ते बी काडले थंय फोंडकुलां आसलेलीं खूब म्हणटकीर फोंडकुलां ती गाडी स्पिडीन म्हणल्यार नॉर्मल स्पीड आसलो म्हणल्यार फोंडकुलां ती दिश्टी पडना उदकाची फोंडकुलां गेले आनी हांव पडलो। रस्त्यार पडिल्ल्या फोंडकुलांक लागून अपघात जावपाचे प्रकार कुडचडे वाठारांत सुरूच। सीवरेज पायपलायनच्या कामाक लागून सगळे रस्ते खंय खणून दवरिल्ले, जाका लागून ह्या रस्त्यार मोठ्या प्रमाणात फोंडकुलां जाल्यात आनी हो रस्तो लोकांक खातीर मरणाचो सापळो जाला। कित्येक अपघात घडटा ते आयकुपाक येता आसतनाच आनी एक अपघाताची खबर उक्तडार येता। ह्याच रस्त्या वयल्यान प्रवास करता आसतना रस्त्यार आशिल्ल्या फोंडकुलांनी उदक भरिल्लें, जाका लागून फोंडकुलांचो अंदाज न आयिल्ल्यान एकल्याचो गाडये वयलो ताबो वचून अपघात जालो। ह्या भुरग्याक बरोच माल लागला, मात प्रशासनाक हाचेर एक्शन घेवपाक अश्यो कितल्यो घटना घडल्या उपरांत जाग येतली काय असो प्रश्न संतापिल्ले थळावे लोक करतात। राती सर थिएटरांतल्यान सुटून येतालो मुखार येवन काकोडच्या रस्ते बी काडले थंय फोंडकुलां आसलेलीं खूब म्हणटकीर फोंडकुलां ती गाडी स्पिडीन म्हणल्यार नॉर्मल स्पीड आसलो म्हणल्यार फोंडकुलां ती दिश्टी पडना उदकाची सो फोंडकुलां गेले आनी हांव पडलो। जड मतदारसंघांक भितर आमी वारंवार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केला आसा कशे पद्दतीन रस्ते जे आसा ते सिवरेजी कामा खातीर जे बुडकुले मारले किंवा पायपलायन घालपाची हें केल्ली थंय कशी पद्दत आसा आनी कशी डेंजर पोजिशन जाला ते आमी वारंवार तुमकां दाखयताले। लोकूय सावध जाला, पूण लोकांक इतलें सांगपाची एक आसा की जेन्ना तुमी सकाळची कामाक येता आनी जेन्ना रातचे वयतले आनी तुमकां दिसता खंय तरी पॅचिंग केलां म्हण पॅचिंग केलां ह्या भरवशाचेर तुमी केन्ना रातची वयता आसतना निश्काळजीपणा करून वचनाका, कारण हे सांजचे म्हळ्यार जे पॅचिंग करता ते उखलून पडटा आनीक लोकांक दिसता वाहन चालकांक की सकाळची पॅच केले आसा ताका आमी सांजची सुरक्षीत वयतले, पूण हें मनाक केन्ना दवरनाका। सांजची म्हणल्यार हे पॅच उखलून वयता। आमी काकोड जर पळयत जाल्यार कालची राती जेन्ना एक भुरगो जो कामांतल्यान सांजचो रातचो सांग्यार वयतालो आनी अशा वेळार ह्या खड्ड्यांक पडला आनीक ताका असो मार लागलो आसा की तेजी एक दोळ जो आसा दावो दोळ आसा तो कंप्लिटली डॅमेज जाल्लो आसा। दुसरे तेजे तोंडाक सगळो मार लागलो आसा, हातीक मार लागलो आसा आनी तेजी स्कूटर जी आसा तिवूय डॅमेज जाल्ले आसा। आमी पळयतात की डेव्हलपमेंटाच्या नांवा खातीर हांगा हॅरेसमेंट चल्ला कुडचड्यार, हेंवूय तुमकां दिसून येता। सिवरेजी काम गेली 4 वर्सां ही सतत चल्लेलें आसा आनी वारंवार जेन्ना फोडटा एक बुडकुल्या लागून फोडटा थंयच परत आनी 1-2 म्हयन्यान परत फोडप जाता। मागीर हें सरासरी चल्लेलें आसा आनी आमी पळयता तुमी जर कॅल्कुलेशन जर करीत आनी कावंट जर करपा वचत जाल्यार 20-20 मिटराचे तुमकां हे बुडकुले दिसून येतात आनी पावसा जर तुमी पळयत जाल्यार ह्या बुडकुल्यांतल्यान उदक भायर सरता आनी सायडीन जे खड्डे पडले आसा ते वाहन चालकांक अंदाज मेळना आनी ते थंय पडटात। अशें हे वारंवार घटना घडटात, वारंवार अपघात हे आतां कुडचड्यार जाता। दिगंबर कामत जो PWD मिनिस्टर आसा हेणी एल्गार केल्लो की हे 2 म्हयन्या भितर सगळे रस्त्याचे पॅचिंग जातलें म्हण, पूण हे पॅचिंग केन्ना जातलें? आमी म्हणलें आसा की डेव्हलपमेंट हो जावपाक जाय, पूण डेव्हलपमेंट जाता आसा हॅरेसमेंट जावपाक जायना। हेजी डिपार्टमेंटान आनी सरकारान काळजी घेवपाक जाय। गोंयचो जो CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हो गेले 3-4 म्हयन्या भितर केन्ना ना केन्ना हो कुडचड्यार रावंड मारता आनी कुडचड्यार रावंड मारता आसतना हे ताका खड्डे दिसता कितें आयज सुद्दां तो कुडचड्याच्या मार्गान वयता। अशा परिस्थितीक हे खड्ड्याचें स्वरूप जें आसा ते मोठे जाल्ले आसा। तूं फाटल्यान जर पळयत हांगा डेंजर पोजिशन जें आसा तें डेंजर पोजिशन जाल्लें आसा। आमी फायर स्टेशनाच्या सायडीन आसा आनी फायर स्टेशनाच्या सायडीन हें जाल्लें आसा। हेंच न्हू तर आमी काकोड्या तूं सांगे रोडा जर वचत जाल्यार शिवाजी महाराज सर्कल ते काकोड्या कोर्टा पर्यंत हो रस्तो जो आसा तो मृत्यूचो सापळो जाल्लो आसा आनी ह्या रस्त्यार म्हाका दिसता आयज पर्यंत 200-300 एक्सिडेंट जे आसा ते नमूद जाल्ले आसा। म्हणून अशा रस्त्यान वाहतूक करप ही सारकी आसा काय कितें, काय आपली जिवना खातीर सुरक्षीत आसा काय कितें? सरकार म्हणटा की लोक जे आसा किंवा वाहन चालक आसा किंवा बाकीचे आसा तांकां सुरक्षा मेळपाक जाय, पूण ह्या रस्त्या खातीर असुरक्षा ही कुडचड्यार जाल्ली आसा आनीक हेजे खातीर हे वारंवार अपघात जे आसा सत्र जे आसा ते थांबपाची गरज आसा। पूण हे थांबना हेजे खातीर एका बेजबाबदार कॉन्ट्रॅक्टर तितलोच जबाबदार आसा आनी बेजबाबदारपण करता हेजेर कारवाय जावपाक जाय। PWD आमी मुद्दम म्हणटा PWD डिपार्टमेंट जे आसा ते कोणी पायपलायन जर घराक व्हरता बारीक जाल्यार तांचेर कारवाई करता, तांकां थंय कॉन्क्रीट घालपाक लायता। पूण अशा टायमार PWD ही न्हिदलेले आसा इंजिनियर जे हांगा ऑथॉरिटी वयता ते सुद्दां हांगा दोळ दाखोवन वयता, कारण तांकां हे दिसून सुद्दां ते दोळ दाखय जे झोपी गेलेले आसा म्हणटा पळय तशी परिस्थिती सरकारची आनीक PWD डिपार्टमेंटाची जाल्ली आसा। ताका लागून जाता तितले बेगीन लोक वारंवार मागता जाता तितले बेगीन पॅचवर्क जावन तेजेर डांबर पडपाक जाय म्हणून। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।